खुशालकायेन आमी दुसऱ्या वर्साक म्हणून ताचो वाडदीस मानून फुडें सरल्यात बोरेच्या बिरुजेन आमच्या बोरेच्या भावा भयणां बरोबर. गेल्ल्या वर्साक आमी गोंयचो सायब गोंयच्या आकारान एक संकल्पना हाडली आनी ताचे वरवीं जेन्ना आमी गोंयचो सायब भाजप फ्रांसीस शावेराक म्हणटा ते म्हणप गितांनी गायिल्ले ते म्हणप संबंदी रिलेशनशीप करून ताचे लागीं मागणी करून पत्रे करून जायत्या भासांनी गोंयचो सायब हें आटापता हे उतरांक आमचो संबंद गोंयकारांचो गोंयच्या सायबा कडेन. तो एक यत्न जाता गोंयचो सायब आमकां कोण आनी आमी गोंयच्या सायबाक कोण हें दाखोवन करपाक गेल्ल्या वर्साक आमी चित्रां पेंटींग करपाक केलें आनी देर वॉज अ पेंटींग एक्झिबिशन बोरी हांगा आमच्या ह्या हॉलांत. आनी ह्या वर्साक आमच्या बोरेच्या गांवांतूच एक व्हडलो कविता मानेस्त बाकीबाब बोरकार आसा, कवी आसा, कविता बरोवपी आनी तो सारको नांवलौकीक जाल्लो. आनी ह्या बसत हीच संकल्पना आसतना मनान आयली की आमी गोंयचो सायब गोंयच्या आकारान गोंयच्या काव्या संवसारांत हाडया आनी कविताच्या रुपान गोंयचे सायब गोंयकारांक कोण हें दाखोवन करया. म्हणटच साबार भासांचे कवी आमकां मेळ्ळे. आमी रावना कितले मेळ्ळे 89 कविता आतां एका संग्रहा बुकांत पुस्तकांत आयल्या 89 आनी कवी जे आहात पयल्यार ते सगळे गोंयचे जावं काणकोण ते पेडणे वास्को ते सातारी आख्खो गोंय वेगळले कवी ते भायर मंगळूर आसात थंयसरले कवी आमचे बरे आसात ह्या पुस्तकांत. आनी म्हणटच एक इतिहासीक भुरणी घडली गोंयच्या सायबाचेर कविता बरोवपी इतले गोंयच्या सायबाचेर कविता नासल्यो आदीं आनी आतां कविता आयल्यो इतले हिंदू क्रिस्तांव एकवटान धर्माचें बंधन नासतना मोगाच्या आनी भावार्थाच्या मनान तांणी हें घडोवन हाडलें. आनी हाचें प्रदर्शन फाल्यां रिसायटेशन कवी संमेलन फाल्यां 7 तारीख भायगण फ्रांसीस शावेराचो बर्थडे आमच्या बोरेच्या कम्युनिटी हॉलांत सेंट फ्रांसीस झेवियर कम्युनिटी हॉल ह्या हॉलांत आमी बरयताय. म्हणटच ह्या दिश्टीन सगळ्यांक आमंत्रण आसा ह्यो बरी घडणी आनी न्हयच भायगण फ्रांसीस शावेराच्या मानान पूण आमच्या गोंयच्या ह्या आमचो जो गोंयकारपण कल्चर जो आसा संस्कृताय आसा ती ग्रेस्त आनी आनिकूय ग्रेस्त करपाक हो इव्हेंट ही घडणी आमकां आदार दिता. म्हणटच आमी खुशाल जाता ही घडणी घडटा म्हणून आनी त्याच बरोबर आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान जायत्या जाणांक आपयता आनी तुमच्याच माध्यमांतल्यान हे वेडेवेलो सांत फ्रांसीस शावेर हें पुस्तक 280 पानांचें भरपूर व्हडलें 300 पानांक तेंकता असलें पुस्तक आमचे गोंयभर आनी गोंयचे भायर आमच्या भावां भयणांनी मदीं करून कविता मानतोल्यांक हें घेवचें आनी आमच्या भायगण फ्रांसीस शावेरा विशीं आमचे अत्रेक आमची भावना आमचे सूर उतरायलेले कवितेच्या रुपान तुमी मानून घेवचें. कितलो टायम ही कार्यावळ करतना आमचें मन आसा गेल्या वर्साक आमी स्टार्ट सुरू करून की बडींग आर्टिस्ट जीं भुरगीं आहा तांकां नॅचरल सैमीक चित्र काडूंक आवडटा आनी तसली कला आहा तसल्यांक आमी हाडली तांकांय मातशें ट्रेन केली आनी तांणी ह्या एक्झिबिशनाक पार्ट केलें. ह्या वर्साकूय तशेंच मनान आहलें इतले जाण येयले ह्या पासत मातशें आडखोड जाली तेन्ना
मागीर कितें जालें, आग्नेल आमचो गालगार कोंकणी एकेडेमीचो सेक्रेटरी चिटणीस आनी ह्या पासत कार्यकारी एक्झिक्युटीव सेक्रेटरी आनी ह्या पासत मागीर ताचे कडच्यान ताणेंच आमकां मातशें हें दिली की आमी एक कला हें करपाक कार्यशाळा घेवया, कविता बरोवपाक आमच्या भुरग्यांक शिकोवया. हें 12 तारखेर आमी करतले. 12 तारखेर म्हणजे फुडल्या आयताराक आमचे मदें एक कविता शिकोवपाक वाजलूक दायज येता आनी आमी भुरग्यांक हाडटा, तरणाट्यांक भुरग्यांक आमचे बरेचशे राज्याचे आमंत्रण दिता आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां आनीक आमंत्रण दिता. तुमी कोणूय यो, आमचो आग्नेल टायमींग तुका सांगतलो कितल्यांक तें त्या दिसाक. म्हणटूच ह्याच जाग्यार आमी आमचे जे हावीस आसलो तो अर्दो पुतो जातालो तो आतां कंप्लीट करता. आमच्या भुरग्यांकूय आमचे सांगाता कविताचो मोग आनी कविता कला हांच्यान वाडोवंक एक कार्यशाळा करता. क्रिस्तांवांचो गरजेचो आसा तो आख्ख्या गोंयकारांचो गरजेचो आसा आनी खातीर गोंयकाराचें नातें गोंयच्या साहेबाचें एक वेगळेंच. आतां तें नातें म्हजे नदरेंतल्यान गोंयचो साहेब म्हाका कितें हें सांगपाक वेगवेगळे मनशाक आमी एकठांय हाडपाचें. गेले फावटी चित्रकलेंतल्यान तो दिश्टी पडलो. जायते जाणांनी आपणाक दिसता जे म्हजे नदरेंतल्यान गोंयकार गोंयच्या साहेबाक पळयता तो पितालो. ह्या वर्सा कवितेच्या रुपान कवितेंतल्यान गोंयचो साहेब म्हाका कितें हें कवी आपले कवितेंतल्यान दाखयलो. आनी हातूंत आमकां इतिहासांतलो सांफ्रासिको म्हणजे तो अमके गांवांत जल्मलो मागीर हांगा येयलो तें केलें अशें न्ही. पूण आज म्हाका कितें म्हज्या कुटुंबांत ताचें नातें. हांव कित्याक वयता व्हडलो गोवा, हांव फेरयेन भोंवता आसतना म्हज्या गोंयच्या साहेबाचें नातें कितें आसता हें सगळें ह्या कवितेंतल्यान वता. कवितेच्या रुपान तें अदीक बरें प्रभावीत आसता. आनी खातीर जे कवी आमकां मेळ्ळे ते खूब इतले पावंड्यावेले आसात ते बरोबर उदेले कवी आसात. ते लागीं चड कवी तुका ना.